जे आता वॉल कॉलॅप्स जाल्लें आहा सोसल्या प्लांटाचे दीस इज नथींग बट एन एक्ट ऑफ गॉड म्हणपाक कारण म्हणल्यार कितें आमी आतां इतलोय तेम सांगत आशिल्ले की जे वेस्ट कलेक्शन डोर टू डोर वेस्ट कलेक्शन आहा तें सारकें चलना मिक्स्ड आसा सो तेका लागून देवान हें वॉल ओपन करून दिला आनी दिसली पडपाक की हो वेट वेस्ट काय मिक्स्ड वेस्ट तो आतां नेली 2 वर्स माय जाली आमी सांगत आसा की जे 2 एजन्सीज अपॉयंट केल्ले आहा फॉर वेस्ट कलेक्शन तांचें सेग्रिगेशन जायना आनी ते मिक्स्ड वेस्ट हिंग येयल्ले कारणान ताजे फर्दर ट्रिटमेंट जायना आनी तो वेस्ट 6 एप्रील पयर वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन येवन एस्टिमेट केल्लो आसा आनी 3.25 क्रोजांचो बील दिला फॉर म्युनिसिपालिटी बायो रेमिडिएशन करपाक आनी तें चालू आसा आनी 6 एप्रील ते आज पासून सेम टायप ऑफ वेट वेस्ट मिक्स्ड वेस्ट एक्चुली तो हांगा डंप करीत आसा आनी आतां काल जेन्ना हें वॉल पडली सकल तेन्ना म्युनिसिपालिटीन एक हें घेतिल्लें आसा एक डिसिजन घेतलें आसा की एवरीडे हांगसून 40 टन्स सालिगांव प्लांटार धाडपाक आतां 40 टन्स तूं जेन्ना धाडपाक सोदता हो कितें गिफ्ट दिता तुमी तांकां ना न्ही फायनली जो कॉन्ट्रॅक्टर हिंदुस्तान आसता तो सेम रेट चार्ज करपा आसा दॅट इज 1840 रुपीज पर क्युबिक मिटर आनी 1 क्युबिक मिटर 1 टन इज इक्वल टू 1.8 क्युबिक मिटर हें आमचें कॅल्क्युलेशन आसता सो नियरली 3312 रुपीज जाता एक टना फाटल्यान आनी 40 टन तुमी धाडपा आसा प्लस ट्रान्सपोर्टेशन कॉस्ट हे सगळें मेळून चोवपाक गेले जाल्यार 2 लाख क्रॉस जातले पर डे एक्सपेंडिचर म्युनिसिपालिटीचेर सो हाजेर मातशें पूण नियाळ केल्लो आहा म्युनिसिपालिटीन जेन्ना ते डिसिजन घेता की 40 टन सोंसऱ्यार आय मीन सालिगांव व्हरून दिवपाक सो हातून आमकां खूंय तरी एक नॅक्सस दिसती पडटा जे मॅनेजमेंट आसा हिंदुस्तान आनीक गव्हर्मेंट आनी म्युनिसिपालिटी आनी त्या कारणाक लागून प्रत्येक जें कितें गार्बेज रिलेटेड आसा तें सगळें हिंदुस्तानाच्या माथ्यार दितात आनी फायनली हिंदुस्तान कंपनी आसा थंयता बँकान आनी ऑफकोर्स नो डावट सगळ्यांच्या फाटीर हातूय मारून वयता आसतलो जे ऑथॉरिटीज तांकां हे हातून कॉपरेशन जें दिता ते काम घेवपाक सो आमी डिमांड करता की तुमी पयलीं सद्या हें जें सेग्रिगेटेड वेस्ट कलेक्शन आहा तें सारकें हें करात एजन्सीज जे अपॉयंट केल्ले आहा ते तुमी कोणाचो लक्ष ना तेजेर मिक्स्ड वेस्टूच फायनली हिंग येता आनी तोच मागीर डबल खर्च करून बायो रेमिडिएशन वयता आतां हें वॉल पडपाक रिजनींग दिता की कन्स्ट्रक्शन सारकें ना आनी कितें म्हाका तर तें आजच्या दिसार म्युनिसिपालिटीन हो एक्सक्यूज दिवपाचो खंयच कारण येना म्युनिसिपालिटीन कन्स्ट्रक्शन टायमारूय पयलीं सद्या वेरीफाय करपाक जाय आसलें कन्स्ट्रक्शन क्वॉलिटी प्रमाणे जाता वो ना तें आनी नेवरदलेस आतां म्युनिसिपालिटी प्लांटांक फाटलीं 3-4 वर्सां 2 वा 3 वर्सान कसलें सुमार काम चलतालें तो पयलीं सद्या नियाळ करपाक जाय एक म्हणल्यार ऑयल शीट्स हें आशिल्लें एंटायर पावस भितर पडटालो उदक जावन एंटायर सोक जातालें प्लांट सेकेंडली हेवी मेशिनरी हिताची सारकी मेशिनरी एक्सकवेटर हांगा 12 म्हयने काम करताले सो ताजें वायब्रेशन आशिल्लें आनी प्लस जो वेस्ट आहा तो एंटायर वॉल टू वॉल सामकें व्हडलें दोंगर करून वॉल टू वॉल डंप केल्लें सो तें पुश करपाक शकता वॉल्स आहाय ती आनी फायनली तें कॉलॅप्स जावपाक शकता सो हे सगळे पॉयंट्स तुमी चोवपाक जाय फक्त हेजेर तेजेर घालून फायदो ना मॅनेजमेंट झिरो टोटल झिरो सांगपा म्हळ्यार आनी पूण फायनली जो वेस्ट जाता ऑफ पब्लीक फंड्स हे आमकां पळोवपाक जायना आनी एक हें आसा सपोज म्युनिसिपालिटी सारको करना जाल्यार DMA आमी कंप्लेन दिवपा पडटा DMA सपोज करना जाल्यार चीफ सेक्रेटरी सांगपा पडटा चीफ सेक्रेटरी नाल्यार गव्हर्मेंट पूण हांगा सगळे जेन्ना इनवॉल्ड आसा जाल्यार हेजे मुखार कोणा सुमार कंप्लेन करपा तें आमकां कांय समजिकाय मेळना सगळे हातून भितर आसा आनी सगळ्यांकूच पडोवन वचून फंड्स वेस्ट जावं वो कितें जावं तें आनी तेका लागून हो सगळो असलो कारबार आमकां दिसली पडटा Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.